उपकार वाटोवंक जाय जाणें म्हाका आज अचकीत दारान येवन हे तुमकां भेट म्हणून हे झाड पिके झाडां वयल्यान देंवयल्ले गोंयच्या मातयेंतले हे सामके सुंदर भांगराच्या कोराचे, कित्याक हांवें भांगराचेर रिसर्च केला म्हणून कदाचित ताका दिसलां आसतलें की सराक भांगराच्या कोराचे मानकुराद आमी व्हरून दिवचे. तर एक थापट फुलयल्ल्या भशेन जालें. जे कॅन्सल कल्चराचे सगळे लोक आसात, जे सगळे लिपचोरी हांव कितें बरयतात ते वाचतात, लिपचोरी हांव वयर अपलोड करता, ते व्हिडिओ पळयतात आनी एक दुस्वास करतात, एक खंय तरी मत्सर करतात, एक खंय तरी द्वेश करतात आनी थरयतात की ह्या मनशाक आमच्या भितर कशेंच घेवपाचें ना, खंय आपोवपाचें ना, हाजे कडच्यान कांय आयकुपाचें ना, हाजे बायट्स घेवपाचें ना, हाजें मत घेवपाचें ना, हाजी प्रतिक्रिया घेवपाची ना आनी हाजो विसर समाजाक आनी सगळ्यांकच पडूंक दिवपाचो. तर ह्या आमच्या मोठव्या मनाच्या मोठव्या विचारांच्या गोंयांत ही जी विकृती तयार जाल्या, ती विकृतीच निमाणें गोंयांक मारक आनी घातक ठरतली हाज्या बद्दल म्हाका मुळांतच दुबाव ना. पूण त्याच वेळाचेर आनी एक संस्कृती गोंयांत आसा. ती संस्कृती म्हणटा ती म्हज्या सारक्या मनशाक, वैज्ञानिकाक, लेखकाक, विचारवंताक ही अशा तरेची भेट दिवप. आनी ही भेट मोगाळ पद्दतीन जाणी दिल्या तांचे हांव उपकार आठयता, कित्याक तांणी म्हाका ज्ञानान तुमच्या भर घालपाक मदत केली. की आंबो आनी आंब्याचें म्हणटा तें उत्पादन आमी विचार करीत जाल्यार आज खंयच भारतांत 4,500 वर्सां पयलीं शेतां नाशिल्लीं. खरी शेतीची सुरवात भारतांत आमच्या 4,500 वर्सां पयलीं गंव पयलीं लावन जाली, मागीर तांदूळ आयलो 3,500 वर्सां पयलीं आनी मागीरच बागायती म्हणटा त्यो आमकां सुद्दां आमचे कडेन जो इतिहास आसा फळांच्या लागवडीचो, तोय आमकां एक सादारण 3,000-3,500 वर्सां पयलींच सुरू जाल्लो दिसता. आनी आंब्याच्यो ज्यो आम्रवन बी आसा ते आमकां बुद्ध काळा पासुनूच आमकां ताजी म्हायती मेळटा. आनी महाभारत, रामायण हातूंतय तांचे उल्लेख येतात आनी ताका लागून आमच्यान सांगूंक जाता की 3,500 ते 4,000 वर्सां पयलीं पासून आंबे रोवपाक लावपाक सुरवात जाली. ताचे पयलींच रानांतलीं गोठां, रानांत जे आंबे जाताले तेच लोक काडटाले, पुंजायताले आनी मागीर बाटे बी व्हरून तांणी जेन्ना बागायती तयार करपाक सुरवात केली, घरान पोरसांत आंबे रोवपाक सुरवात केली, भाटकारांनी व्हडल्या भाटांनी व्हडले आंबे लावन फळां काडपाक सुरवात केली, तेन्नाच म्हणपाक जाता आमच्यांनी की आंब्याची खरी लागवड गोंयांत सुरू जाली. आनी गोंयांत ती मौर्य काळांत, सातवाहन काळांत सुरू जाली आनी मागीर ती हळू हळू करून ती आमचे कडेन आंबो, आंबेडे बी अशीं नांवां आसात. वेगवेगळे आंबावली, आंबेडे अशीं जीं नांवां पडल्यात तीय बी आतां थंयसरल्या आंब्याच्या एकंदर लागवडीक लागूनच पडलें आसतलीं, हाज्या बद्दल दुबाव ना. आनी आंब्या वयल्यानूच भारतांत शेकड्यांनी गांवांची नांवां पडिल्लीं आसात. म्हणटकीच आतां प्रस्न उरता तो हो कोणें केन्ना हो मानकुराद, हो बरो आतां आंबो सोदून काडलो आनी कसो काडलो हाज्या बद्दल लिखीत अशी माहिती कांयच ना. परंपरेन चलत आयिल्लीच म्हायती आसा. आनी इतलें खरें की जे मिशनरी हांगा गोंयांत धर्मप्रसाराक आयले, विशेशतः ऑगस्टिनियन्स आनी जेजुईट जे आसात, तांणी आंब्याची कलमां करपाचेर खूब प्रयोग केले. कित्याक ही गारफां करपाची किंवा कलमां बांदपाची कला ती युरोपांतल्यानूच तांणी हाडिल्ली भारतांत आनी त्याच पद्दतीन तांणी ती कलमां तयार करून तांचो प्रसार केलो.